तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की कांय दीस पयलीं मुर्मुगांव तालुक्यात एका पोस्ट ऑफिसान चोरी जाल्ली आणि त्या पोस्ट ऑफिसान चोर जो आसा त्याने जी तिजोरी आसा ती गॅस कटरान बीन फोडलेली अशें आमकां आयकपाक येयल्लें. सो सेम प्रकारची चोरी वाळपय पोस्ट ऑफिसान जाल्ली आसा. तुम्ही म्हणजे माझ्या फाटल्यान जे पोस्ट ऑफिस पळयता ह्या पोस्ट ऑफिसान चोरी जाल्ली आसा आणि जे चोर आसा ते पोस्टाच्या फाटल्या वाटेच्यान जे खिडकी आसा तेजे लोखंडाचे ते ग्रिल्स आसा ते कट करून भितर सरले आणि जी तिजोरी आसा तेंच्यांनी ती तिजोरी फुडल्या रुमांतल्यान फाटल्या रुमान एका ओडून व्हेली आणि तेंच्यांनी गॅस कटर बीन लावन ती तिजोरी फोडलेली आसा आणि जवळ जवळ 1,09,000 जे पैसे कॅश अमाउंट आसा ते तेंच्यांनी लुटून व्हेल्ले आसा. सध्या तुम्ही हांगासर पळोवंक शकता की ही जी एरिया आसा ती सामकी एकदम आयसोलेटेड एरिया आसा आणि हांगासर लोकांचे चडशे यो वच जायना. ताका लागून हांगाचे जे भुरगे आसा हांगासर तेंचे कांय इलिगल एक्टिविटीज हांगासर राती दिश्टी पडटा. पण जी ही चोरी जाल्ली आसा ताका आनी एक कारण आसूं शकता की हे जे पोस्ट ऑफिस आसा ह्या पोस्ट ऑफिसाक हांगासर सेक्युरिटी गार्ड नासता रातच्या वेळार. आणि दुसरी गजाल अशी की गव्हर्नमेंट आमकां सांगता की तुमच्या घरांनी सीसीटीव्ही कॅमेरा बसया सेफ्टीक लागून शॉपार सीसीटीव्ही कॅमेरा घाला. पण हे गव्हर्नमेंटाचें एक पोस्ट ऑफिस असून हांगासरच सीसीटीव्ही कॅमेरा ना. सो पोलिसांक जेन्ना ही खबर कळ्ळी तेन्ना पोलिसांनी येवन सगळी एरिया बीन सीज केली. तेच्या उपरांत डॉग स्क्वॉड आयले, फिंगरप्रिंट वाले आयले, मागीर सगळे तेंची पोलीस यंत्रणा येवन फॉरेन्सिक टीम आयली आणि सगळ्यांनी येवन हांगासर आतां सगळ्यांनी एविडन्स बीन कलेक्ट केल्ले आसा आणि फुडली आतां चवकशी चालू केल्ली आसा. पण भितर प्रश्न एकच आसा, जर हांगासर सीसीटीव्ही कॅमेरा ना जाल्यार चोर कसो सोदतले आणि फुडलो तपास जो आसा ती वाळपय पोलीस करीत आसात. सो तेच्या स्टुडंटा खातीर कल्पेश गांवस. आयज शेनवार आणि फाल्यां गोंयांत तुळशी लग्न लोक करता आणि आता आमी सध्या पणजे मार्केटान आणि पणजे मार्केटान सगळे साहित्य तुळशी लग्न लागता ते सगळे हांगासर मार्केटान आसा आणि ताका लागून लोक आता सांजेची वेळ जाल्या कारणान लोक हांगासर खरेदी करपा आयिल्ले आसा. जो न्हवरो म्हणटा दिनो आसता तेची रेट सध्या ते सगळे साहित्याची 200 रुपया पणजे मार्केटान आसा. त्या भायर सगळे साहित्याचे चिरमुल्यो आनी कितें घेवपाक गेले जाल्यार जवळपास 500 रुपयांनी सगळे साहित्य येता अशें एकंदरीत आमकां हांगासर रेट तेंच्यानी सांगली जाता. सो अशा तरेन पणजे मार्केटान मोठ्या प्रमाणात लोक तुळशी लग्नाचें सामान घेवपाक येयलेले आसा. पावसान मातशें हे केलें. कितें कितें घेतला आतां? वीस घेतला, चिरमुल्यो घेतल्या. रेट कितें आसा? रेट 200 रुपया 200 रुपया. 200 रुपया म्हारग आसा मातशें काय? आतां कितें घेतलें तें हांवें पीच आवायच घालून आनी न्हवरो. सो ह्या फावटी कशी रेट कितें दवरल्या? 200 रुपया. ऊस म्हारग ऊस 120 रुपयांनी पडटा ऊस आमकां. 50 सो सगळे 200 रुपया दवरला. आणि बाकीचे हे बी चिरमुले आणि कितें? 30 रुपयांनी 20 रुपयांनी 50 रुपयांनी बावटलो 50 रुपया आणि 30 रुपया. कितली वर्सांनी विकता तू हे? आमकां गाडी विकतात हांगा 4-5 वर्सां जालीं. आता मार्केटान विकता दिसता न्ही? भायर कोण ना आता? स्टुडंटा खातीर पणजेच्यान रुपेश राव. आय लीग 2024-2025 जैतिवंत थरल्या उपरांत AIFF वतीन चर्चिल ब्रदर्सांक ट्रॉफी मेळिल्ली. पूण आतां AIFF इंटरकाशीक ट्रॉफी भेटयतात म्हूण बातम्यो सांगतात. चर्चिल ब्रदर्सां कडल्यान ट्रॉफी परत घेतिल्ली ना. इंटरकाशीक AIFF डुप्लिकेट ट्रॉफी दिता म्हूण चर्चिल ब्रदर्साचो ओनर चर्चिल आलेमांव मिडिया कडेन उलयलो. कितें आयकिल्ल्या प्रमाणे आज इंटरकाशीक कितें गोंय येता तेंगे आनी तांकां डुप्लिकेट ट्रॉफी डुप्लिकेट कितें आय लीग जिखोन ओरिजिनल ट्रॉफी मुकोळ्या आनी सगळ्या लोकांक चयला जे आमी ती ट्रॉफी जिखले. आमकां फेडरेशनाचो सेक्रेटरी येवन दिल्ली सोन ट्रॉफी हाडिल्या. ही चर्चिल ब्रदर्स जे आय लीग जिखल्या ती रिकॉर्ड होल्ड जागेलो आहा. अकस्मात न्यूजाची येता की इंटरकाशी ट्रॉफी ते म्हणून हेजो फ्रॉड. बाब तेणें तुका ट्रॉफी मागलेली पत्ती मागील ना? ना कितें बाबा फुटबॉल ग्रावंडाचेर चलता खेळोन चलता काय पयशांचेर चलता तें म्हाका समजूं काय मेळना. मॅटर कोणा हायकोणा आतां लोकां एश कोन्न फुटबॉल ह्या भाशेन जाता लोक आतां हात चडत रावता फुटबॉल. काणकोणा श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळ जीवोत्तम मठाच्या 550व्या वर्साच्या निमतान 27 नोव्हेंबर ते 7 डिसेंबर मजगती भरगच्च कार्यावळीचे आयोजन केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 28 नोव्हेंबराक मठात भेट दितलो म्हणून सरकारी सुत्रांकडच्यान म्हायती मेळटा. मठाचे स्वामी श्री विद्याधीश तीर्थ हांचे हाजेरी देशातल्या सगळ्यात उंच प्रभू रामाच्या पुतळ्याचे प्रधानमंत्र्याच्या हस्तुकी अनावरण जातले.
77 फूट उंचीचो हो काश्याचो पुतळो. ह्या सुवाळ्याच्या निमतान वेगवेगळ्यो धार्मिक कार्यावळी 10 दीस चलतल्यो. सगळ्या दिसा प्रवचना, होम हवन, सांस्कृतिक कार्यावळी दवरल्यात. 28 तारखेसावन सांस्कृतिक कार्यावळींचे आयोजन केला. जगप्रसिद्ध गायक शंकर महादेवन, मैथिली ठाकूर, महेश काळे सारखिले दिग्गज कलाकार आपली सेवा सादर करतले. गोंयांतले फांकीवंत कलाकार आपली कला सादर करतले. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. पिर्णाच्यान थिवी वचपाचो रस्तो आहा केळ पिर्ण हांगासर रस्त्याचे कुशीक आयज एक डेड बॉडी रस्त्याच्या कुशीक पडलेली मेळ्ळी. कोलवाळ पुलिसांक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या उपरांत कोलवाळ पुलीस थंयसर गेले आनी कोलवाळ पुलिसांनी पंचनामो केलो. आनी पंचनामो केल्या उपरांत तांकां कळ्ळें की ती जी डेड बॉडी आसा सादारण 25 वर्सां पिरायेचो तो यूथ आसलो आनी ताका आंगाचे तेचे जखम बीन जाल्ले आसा, ताका इंजर्ड आसलो आनी ताका मारहाण बीन केले आसतले असो तांकां दिसून येयलें. त्या उपरांत तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेशन सुरू केलें आनी तांकां असो डावट आसा की कोणें ताका तो मारला आसतलो थंयसर आनी मारून थंयसर उडयलो आसतलो किंवा कितें तरी झटापट्टी बीन जाले आसतले किंवा अशें कितें तरी पयशे बीन आसा बीन जाल्यार ते काडून घेवपाक लागून ते झटापट जाले आनी ताका मारला आसतलो असो पुलिसांक डावट आसा आनी ते हितून पुलीस इन्वेस्टिगेशन करतात. प्रुडंटा खातीर कोलवाळच्यान श्याम फडते. करंजळे एक्टिव्हिस्ट रामा काणकोणकाराचेर जाल्ल्या हल्ल्याचे केसीत आरोपी जेनेटो सयत हेर 7 जाणांक आनीक 14 दिसांची ज्युडिशियल कस्टडी मेर्से सेशन कोर्टान कस्टडी फरमायल्या. मजगतीं सगळ्या आरोप्यांक आड आरोपपत्र दाखल करूंक 18 नोव्हेंबर निमणो दीस. 13 नोव्हेंबराक फुडली सुनावणी दवरल्या. प्रुडंटा खातीर ओंकार फळारी. स्टेशनार म्हाका पुलिसांनी आपोवंक नासलेलो पूण हायकोर्टाच्यान ऑर्डर येयलेली तारखेक फाटल्या म्हयन्याच्या. कित्याक तर FIR रजिस्टर जालो 29ताक, 30 तारखेक पयली नोटीस इश्यू केली म्हाका. ती म्हाका 7 तारखेक अपियर जा म्हणून सांगली. ती हांवें कॉम्प्लाय केली. 7 तारखेक येयलो. 7 तारखेक येतो कोणी तेंच्यांनी म्हाका सांगलें, म्हणपाक लागले तुजो मोबायल जाय पडटलो आपल्याक म्हणून इन्व्हेस्टिगेशनाचो भाग म्हणून, वीच आय ऑब्जेक्टेड. कितें आमी कॉशिंगांक FIR कॉशिंगांक हायकोर्टान पेटिशन फायल केलें. कॉशिंगाचें पेटिशन फायल जाता कोणी हांकां नोटीस सर्व जाली आनी आमी बरोवन घातलें की आतां कॉशिंगांक FIR कॉशिंगांक घातला सो तुमी आनी इन्व्हेस्टिगेशन मोबायल बीन सद्याक मागनाका म्हणून. इनस्पायट ऑफ दॅट 25 तारखेक परत हजर राव म्हणून नोटीस घातली. तेकाय बरोवन घातले आमी की आतां तुमकां कॉपी जाय आसलेली व्हिडिओची ती तुमकां पेन ड्रायव्हान प्रोवायड केल्लेली आसा म्हणून. तरी आसतना 27 तारखेक हजर राव म्हणून तिसरी नोटीस धाडली. ऑफ FIRच्या एप्लिकेशनान आनीक एप्लिकेशन घातले. पुलिसांक डायरेक्शन की तुमी मोबायल सीज करनाका म्हणून आमचो. सुप्रीम कोर्टान एक मॅटर चल्लेली आहा की मोबायलूय म्हटल्यार प्रायवसी फंडामेंटल रायट तो. लोकांचे मोबायल अशे डायरेक्टली इन्व्हेस्टिगेटींग एजन्सीज पुलीस बीन घेवं शकना. सो कोर्टान आमच्या आदोगातान थंय आर्ग्युमेंट्स घातले आनी मागीर फायनली आमकां ऑर्डर मेळ्ळी की तूं कॉपरेट कर, मोबायल तूं ओपन कर आनी तांकां दाखय. ते तुजे मोबायल घेवचे ना, मोबायल तुज्या हातीन दवर आनी ते मागता तितले दाखय. सो ते आयज आमी कॉम्प्लाय केले. ही BJP पार्टी गोंयान वागना म्हणून कित्याक सांगता तर हो प्रश्न आसलेलो इन द बॅकड्रॉप ऑफ नवरात्रा. एका सपोर्टराक वायट दिसले, तेणी पणजे पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेन रजिस्टर केली. दॅट कंप्लेन वॉज कन्वर्टेड इंटू एन FIR. कडेन आसा तशें आहा, कांय टेम्परिंग एज सच कांय ना. तरी आसतना तांकां तो मोबायलाचेरूच पळोवंक जाय आसलो म्हणून आयज तांकां मोबायलाचेर हाडून दाखयलो. ओला EV स्कूटर कंपनी गोंयांत सारकी सेवा दिना. सर्व्हिसिंग सेवा सारकी नाशिल्ल्यान फाटले 8 ते 10 म्हयने गाडयो जाग्यार कंपनीचेर कारवाई करची म्हूण 101 ओला वापरपी लोक येरादारी संचालकाक मेळ्ळे. आशिल्ले ते एक्चुअली आमी सगळे ओला युजर्स आसा ते आमकां प्रॉब्लेम आशिल्ले सर्व्हिसिंगाक लागून. फाटले 8-9 म्हयने आमी सगळ्यांच्यो बायक्स ते ओला सर्व्हिस सेंटराक आमी व्हरता हाडटा चालू आसा. सगळ्यांची प्रॉब्लेम अशी की जेन्ना थंय शोरुमाक सर्व्हिस सेंटराक गेले तेन्ना तेंचे स्पेर्स आसना, तेंचे कडेन रिपेर प्रोसिजर आसना, तेंचे कडेन टेक्निशियन आसना. एक सर्व्हिस सेंटराचे जागे आज आल्ले माशिल्लो, मागीर तो वेर्ना गेलो, मागीर ते वाळपय गेले. तूं जर बायक घेवन गेलो मडगांव जाल्यार ते म्हणटा वाळपय व्हरून दिली जाल्यार वाळपयच्यान सांगता की परत ती वेर्ना हाड. वेर्ना आमचो व्हडलो हब जाला, नवें जाला. सो आमच्या खातीर तेन्ना एक प्लस पॉयंट दिसलो. पूण जेन्ना आमी एक्चुअली वेर्ना गेले जाल्यार
एक आता वेर्नाचे 4 महिने माहीत जाले त्या सर्व्हिस सेंटराक, अजून त्या सर्व्हिस सेंटराक सर्व्हिस सेंटर म्हणपाचे लायकीचे ना. गोंयाक ओलाचो सेल्स सध्या बंद केल्लो आसा. मेजर डिमांड जे सर्व्हिस सेंटर आसा ते जे स्टँडर्ड सर्व्हिस सेंटर आसपाक जाय, ज्यो बेजीक फॅसिलिटी आसपाक जाय त्यो करपाक जायो. ज्यो पेंडींग बायक्स आसात इतले म्हयन्याचे म्हयने, 25 बायक 20 ते 25 दिसाच्या वयर उरपाक ना, बाकीचे तुमी क्लियर करात, मागीरूच तुमी फुडले मुखार सरा. नाल्यार फक्त सेल्साच्या फाटल्यान नाचनाकात. जे युजर्स आसात तेणी आपल्या एक 4 फायद्याक लागून गेल्यात, त्यो बायक सगळ्यो क्लियर करच्यो. बायक क्लियर जाल्यो, पयलींचो इशू क्लियर, हेजे फुडें लोकांक कसो सपोर्ट मेळटलो, सो दॅट तुम्ही जी सर्व्हिस सेंटर आसा ती प्रॉपर सर्व्हिस सेंटर करा, विथ युअर स्पेअर्स, विथ टेक्निशियन, विथ फॅसिलिटीज ते दिवचे. ओला ईव्ही स्कूटर विक्रेक येरादारी खात्याची तात्पुरता बंदी, ट्रेड सर्टिफिकेट सस्पेंड केला, वाहन पोर्टलाचेर खंय ब्लॉक म्हूण येरादारी संचालक प्रविमल अभिषेक प्रुडंटाकडे उलयलो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. मडगांव JMFC वेळी चर्च केशीन संबंधित आशिल्ल्यांक सर्गेस्त फादर रोमानो गोन्साल्वीस, फादर लुसियो डायस धरून सगळ्या 22 आरोपींक निर्दोष घोषित केले. 13 वर्सां चलत आयिल्ले केशीक लागून वेळीच्या तरणाट्यांक तातूंत सांपडिल्ल्या हेरांक जाल्ले त्रास तशेंच निर्दोष घोषित केल्या उपरांत अणभवल्ली खोस आरोपी म्हूण केशीक जुडिल्ल्या कांय जाणांनी व्यक्त केली. जस्टिस मेवला दिसता. मे ही सोल रेस्ट इन पीस, एज वेल एज आमचो आनी एक 2 गांव भाव, एक मॅक्स आणि तसोच एक अंजल अंकल म्हूण आशिल्लो. थिंक सो दे वील रेस्ट इन पीस. दे हॅव अ लॉट ऑफ इश्यूज. आमचे गांवच्या भुरग्यांक तशेंच जायते तारवटी भाव तांकां PCC दिवन आशिल्ले, तशेंच पासपोर्ट रिन्यू करना आशिल्ले. जायते जाणांक 1 वर्साची पासपोर्ट जे जायते अडचण्यो आशिल्ल्यो त्यो म्हाका दिसता आयज सोंपल्यो म्हणून म्हाका खात्री आसा आज. तशेंच आनी एक पावटी आमचे बराबर सगळे जे एक्यूज म्हूण हे फेक केस घातलेली 2012 ते सगळे आमकां एक हॅरेसमेंट कसो. राजीव गोमसी आशिल्लो हे केसीक, मागीर तो सोंपलो, तेकाय चोर मेवल्या पुरो म्हूण मागता. आनी आमच्या बराबर फादर लुसियोय आशिल्लो. आनी एक पावटी आमच्या आदवोगादांक सगल्यांक हांव काळजांतान देव बरें करूं. We believe that justice has been done, but it was a long delay in this justice. We hope that the court takes seriously so that in future these type of cases may not be prolonged and justice may be given to each one duly. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. मुवमेंट परत सुरू जाला फॉर लॉंग हॉल फ्लायट्स आणि चार्टर ऑपरेटर्स, आणि ताच्या खातीर एक फॉरेन ऑपरेटर्सा भितर एक कॉन्फिडन्स आयिल्लें आसा गोंया भितर, गोंया खातीर आनी गोंया ट्रॅव्हल करपाक. येता त्या म्हयन्यान आतां WTM नेक्स्ट वीक आसा, वर्ल्ड ट्रेड ट्रॅव्हल मार्ट इन लंडन, विच वी आर पार्टिसिपेटींग. आनी तुमकां सांगपाक उमेद जाता की अलॉंग विथ द इंडस्ट्री दॅट वी हॅव स्पोकन, TUI, which is one of the major charter company UK, is starting direct flights from Manchester and Gatwick as far as charters are concerned, which will add as further to gateways from UK to Goa. So मँचेस्टराचे आणि गॅटविकाचे जवळजवळ 30 ते 40 हजार टुरिस्ट फक्त ह्या वर्साक आम्ही एक्सपेक्ट करता, विच विल एड टू द फ्लो ऑफ द फॉरेन ट्रॅव्हल. आणि ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक उलो मारूंक सोदता की आमी जेन्ना इलिगल टाउट्स जेन्ना आमी काडूंक सोदतात आणि आमी ड्रायव्ह कंटिन्युअसली करता, इज ऑफ डुईंग अ बिझनेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी व्हेरी क्लियरली हॉटेल रजिस्ट्रेशन ऑनलायन दवरला आणि रिन्युअलूय ऑनलायन दवरला. जाल्यार म्हाका दिसता इंडस्ट्री कडेन आव्हान करता, उलो मारता की तुमी हे टाउटिंगाक तुमी सुद्दां तितलेच पयस दवरचे पडटले जितले डिपार्टमेंट पयस दवरता. त्याच टायमार आमी एम्बेसेडर्स ऑफ टुरिझम जे गोंयकार भाव आसात तांकां आमी उलो मारतात की तुमी रेग्युलेशन करून वॉटर स्पोर्ट्स चलयात, रेग्युलेशन करून शेक चलयात, गोंयकाराची कलिनरी दाखयात. आमी आज उलो मारता इंडस्ट्री कडेन सुद्दां की put your business right, run it well, we are here to support you, but please ensure that compliances of the department are done in tune with what you should be normally having. Guide facilitator आज उलो परत मारता की एड तो परत काडटलोच नेक्स्ट वीकान, पण इम्पॉर्टंट आसा की तुमी एप्लाय करा, गोंयकारांनी एप्लाय करप, गोंयकारांनी ताजी एडवांटेज घेवप. ट्रेनिंग आमी दितले, ट्रेनिंगाक तुवें फीस सुद्दां दिवपाक गरज ना, एंड वी वील ट्रेन यू टू बी अ एडिशनल फॅसिलिटेटर. सो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी तुका येता. As a guide, you are able to be an ambassador of Goa and create new opportunities for you. वाढपी प्रदूषण आणि ग्लोबल वॉर्मिंगाच्या फाटभुंयेर सैमान आपले ऋतुचक्र बदलला.
फाटली 10 वर्सां गोंयांत 130 ते 150 इंच सिजनल पावसाची नोंद जाता. जुनाच्या पयल्या सप्तकांत मॉन्सून गोंयांत सक्रिय जाता. सप्टेंबराच्या निमण्या सप्तका मेरेन मॉन्सून आसता. निमण्या सप्तकांत वेस्टर्न मॉन्सूनाचो पावस विसव घेता. मात फाटली 5 वर्सां गोंयांत प्री मॉन्सून आनी पोस्ट मॉन्सून पावस घोग्यांनी पडटा. फाटल्या 5 वर्सांच्या पोस्ट मॉन्सूनाचो डाटा पळयल्यार सैमान आपले ऋतुचक्र बदलला हें स्पश्ट दिसता. मेळटा ते डाटा प्रमाण 2020त फकत ऑक्टोबर म्हयन्यांत 8 इंच पावसाची नोंद जाल्ली. 2021त 9 इंच पावस, 2022त 5 इंच पावसाची नोंद, 2023त मातसो उणो 4 इंच पावस, 2024त ऑक्टोबर म्हयन्याचो 104 वर्सांचो रेकॉर्ड मोडपी पावस पडलो. 13 इंच पावसाची नोंद जाल्ली. अंदू 1 ऑक्टोबर ते 31 ऑक्टोबर मजगती आतां मेरेन सगळ्यांत चड पावस 15 इंच पावसाची नोंद जाल्या. अंदू फाटल्या 94 वर्सांचो रिकॉर्ड मोडला. अवकाळी पावसान शेतकऱ्यांचे व्हडा प्रमाणात लुकसाणूय केला. वाडपी प्रदूषण आनी ग्लोबल वॉर्मिंगा सारकिल्ल्यो घडणुको धर्तरेच्या ऋतुचक्राक मारक ठरता अशेंच दिसती पडटा. सरकारांतल्या आमदार आनी भाजप फुडाऱ्यांक वजनदार महामंडळां दिल्यात. आमदार केदार नायकान दुसरेच दिसा ताका दिल्ल्या गोंय पर्यटन महामंडळाच्या अध्यक्षपदाचो ताबो घेतला. म्हाका दिल्या म्हणून GTDC म्हाका दिसता आमी जेन्ना गोंयची इकॉनॉमी उलयता, गोंयची इकॉनॉमी मॅक्सिमम जे मेजर हें बॅकबोन टुरिजमाचेर चलता आनी GTDC ही टुरिजमाक रिलेटेड एक चेअरमॅनशीप. So it is a privilege to be a chairman of GTDC. At the same time, it is a big responsibility. हांवें जेन्ना म्हणटा की इकॉनॉमी आमची गोंयची टुरिजमाचेर चलता तेन्ना GTDC घेवप ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा ही रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाका दिल्या म्हणून आनी म्हाजेर विश्वास दवरला म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. सरदार वल्लभभाई पटेलाच्या 150व्या जयंती दिसा निमतान प्रधानमंत्री मोदीचे संकल्पनेखाला रन फॉर युनिटी कार्यावळ आयोजित जाली. गोंयभर जिल्लो पावड्यार कार्यावळ जाली. वल्लभभाई पटेल हांच्या 150व्या जयंतीच्या निमित्तात आम्ही रन फॉर युनिटी हो कार्यक्रम आयोजित केला. या कार्यक्रमाच्या निमित्तात सांगपाक दिसता की हो भारत देश विविधतेन एकठांयल्लो आसा. आमची भाषा वेगळी आसा, वेश वेगळो आसा, कल्चर वेगळे आसा, बट तरी सुद्धा आम्ही सगळेजण एक आसा. ही मेसेज दिवपा खातीर आम्ही सगळेजण एकत्र आयल्या. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यानी आमकां उलो मारलो की पुराय देशभरातले सगळे युवक हे एकत्र येवन या देशा खातीर तेंच्यांनी रन करचो. भारत देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत तो एकत्र हाडपा खातीर, तो देश एक अखंड करपा खातीर तांच्यांनी केल्लें योगदान हे खूप महत्वाचें आसा. वेगवेगळी बारीक बारीक आशिल्ली राज्यां ही एकत्र करप आणि हो भारत देश समृद्ध असो देश, अखंड भारत देश एक करप हे सगळ्यात व्हडलें पावल जर कोणी उचलले आसतले जाल्यार ते सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्यांनी. राष्ट्रीयता दाखयता तेन्ना गोंय जरी 14 वर्सां उसरा जरी स्वतंत्र जाले आसत जाल्यार सुद्धा आमी खंयसरूच फाटी उरूंक ना. आमी सगळेजाण त्याच राष्ट्रवादांतल्यान भरिल्ले आणि सगळ्यात पहिल्यान म्हणजे युनिफॉर्म सिव्हिल कोड फॉलो करपी पहिले राज्य. आम्ही सगळ्या बाबतीत पुढे वचपी हे पहिले राज्य, आमकां तेजो अभिमान आसा. एक युनिटी एक डिस्प्ले करचे खातीर आयज आमी पुलीस वास्को पुलीस हांगा एक रन ऑर्गनायज करतात. तातूंत आमी स्कुलाच्या भुरग्यांकय इनवॉल्व केल्यात. आमी राष्ट्रीय एकता वीक असो मनयता आनी हो दर वर्सा मनयता. तेतून आमी वेगवेगळे प्रोग्राम करता. तेतून शाळेच्या आमच्या कॉलेजींच्या भुरग्यांनी आमी सायबर अवेरनेस प्रोग्राम केलो. दुसरे दिसा आमी जे टॅक्सी पायलट्स आहा तांकां आमी रोड सेफ्टी बद्दल अवेरनेस केले. ट्री प्लांटेशन केले माझ्या स्टाफांनी पुलीस स्टेशनाचेर आनी तांकां एज अ मार्क ऑफ रिस्पेक्ट आमी ही रन फॉर युनिटी करता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.